माझे नाव प्रणेश नायक। आयज आमचो आमदार हल्दोणचो आमदार कालूस सर आमचे मदीं आसा, तसोच आमचो सागर आनी आमचे सगळे गांवचे भुरगे। आयज हांव सांगूंक सोदता की जेन्ना आमच्या हल्दोणान अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्ले तेन्ना खुबशे रस्ते जे आहा ते खूब खणलेले आनी तेन्ना केबलिंग घालपाक लागून ते रस्ते खूब हे जाल्ले, खड्डे जाल्ले। तेन्ना आयज आमचे खंय तरी म्हाका दिसता सराक आमी रिक्वेस्ट केले की आमचे जो मेन म्हटल्यार आमचो जो आमचे स्टेट बँक आहा थंयसर आमचे जो कॉलेज आहा फुडें थंयसून लोकांक वचपाक येवपाक खूब प्रॉब्लम जाताले आनी आमचे चड करून आमचे भुरग्यांक सकाळचे पावपाक वयताले भुरगे फॅमिली तेन्ना तांकां हांगा खूब जाण पडटाले बी थंयसर। तेन्ना आमी म्हाका दिसता ते फाटल्या दिसांनी आमी तेन्ना थंय फातर हाडून सोलिंग केल्ले, पूण कितें जालें पावसाक लागून ते जेन्ना फातर घालताले ते सगळे व्हांवून वयताले आनी आमी सराकूय सांगलेले आनी सरानूय रिक्वेस्ट केल्ले जो PWD आमचो मिनिस्टर आहा पळय ताका आनी जो आमचो तो इंजिनियर आहा तो येतालो आनी पळोवन वयतालो हांगा। पूण कितें जातालें पावसाक लागून तो रस्तो आमकां करपाक मेळनासले, पूण आमी कितें करताले मदीं येवन आमी ते फातर घालून आमी कितें तरी फातर घालून सोलिंग करताले। आनी आयज आमी सराक रिक्वेस्ट केले, कालूच हांवें ताका सराक सांगलें की आमचे गांवान आमची सायबीण आमची वाड्यान भोंवता तेन्ना आमी सराक रिक्वेस्ट केले, सराक म्हणलें सांगलें की आमची 13 तारखेक आमची हांगा सायबीण वयता तेन्ना सर मातसो ह्यो जो मेन रोड आहा कित्याक हांगासून सायबीण वयता पास जाता तेन्ना कसोय करून म्हाका करून दी। तेन्ना सरान PWD जो आमचो मिनिस्टर आहा ताका रिक्वेस्ट करून आयज आमी पळय रातचे 1 जाले आमी आसा, सरूय आमच्या वांगडा आसा, सगळे भुरगे आमचे गांवचे आसा आनी ह्यो रोड आमी आतां करून घेतलेलो आसा। तशेंच थोडे जे आमचे उरले आहा रोड ते कितें आतां आमचे जो जेट पॅचर जो मशीन आहा ते आमचे वयर वचना, म्हणजे कितें आतां जो नॅरो रोड आसलेल्या कारणान वयर वचना आसलेल्या कारणान थोडे जे रोड आहा ते आमी पेंडींग आसा ते आमी जाता इतले बेगीन आमी करून घेतले। आनी हांव सराक हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा सर। थँक्यू व्हेरी मच। आमकां प्रणेशान सांगलें तेन्ना आमची गरज आहा म्हूण की रस्त्याचें कितें हिंगा डेंजरस एरिया आनी हांव जाणा फेसबुकार पासून कितले लोकांनी कमेंट मारलो आनी फोटो धाडले आनी पावसा पासत आमकां चान्स मेळ्ळो ना हें करपाक, कित्याक खंयचें काम केलो तें व्हांवून वयतालें। सो आतां आमकां क्लियर दीस मेळ्ळो देखून आनी मेशीन केशे भाशेन आमी सगल्यांक उलयलें, रिक्वेस्ट केल्ले। हांव जाणा मेशीन वचपा आहलें दुसरे जाग्यार, पूण दिगंबर कामताक हांव देव बरें करूं म्हणून सांगता। आमचो आहा तो विन्संट आनी कार्मीन आमचे अलॉंग वीथ विशांत जेई हे सगल्यांक तांकां देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ते रोखडे आमकां गरज जालो देखून मेशीन पावयले। आनी हांव जाणा अंडरग्रावंड केबलिंगा पासून भरपूर लोकांक त्रास जाले म्हणून, आनी हांवें मिनिस्टरा पासून सांगलां की हांव खूश ना, असेंब्लीन पासून म्हणलां की हांव खूश ना की एक काम आसलें ते अंडरग्रावंड केबलिंगाचे रस्ते रिस्टोरेशन करपाक 40% पासून जालें ना, म्हाका 90% एश्योर केल्लें बिफोर रेन्स म्हूण 40% पासून जालें ना। आनी असेंब्लीन हांवें काडलां आनी हांवें म्हणलें असले लोकांक तुमी ब्लॅकलिस्ट करपाचें, कित्याक लोक पडटा, लोकांक त्रास जाता, गाडी पडटात, भुरगे पासून पडले थिंगा, 2 व्हिलर पडले आनी कितें लोकांक एक्सिडंट जाला, फ्रॅक्चर जाला। सो हांव देव बरें करूं म्हणटा सगल्यांक आनी स्पेशली प्रणेशाक, आमचो सोशल वर्कर, आमचो एक्स पंच मेंबर फ्रॉम बास्तारा सागर साळगांवकर पासून येयला आमकां सपोर्ट दिवपाक आनी सगळे आमचे भुरग्यांक पासून आयले ते आमचे बरोबर रावले, सगळे सुपरविजन करपाक आनी आमकां पासून सपोर्ट दिवपाक हांव ताकाय एकल्याक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ते पासून रातभर पासून हिंगा रावले आमचे बरोबर आनी आमचे फुडें पासून कामां ते पासून ते पळयतले आनी सगळे करून दितले। प्रणेशाक स्पेशल थँक्स कित्याक म्हणटा, कित्याक तेणें आमकां रिक्वेस्ट केल्लो की सायबीण येता आनी मातशें अर्जंट करपाचें न्हू, मेशीन मेळपाचें न्ही आमकां म्हूण हांव देखून देव बरें करूं म्हणटा सगल्यांक, दिगंबर कामती आनी सगळे इंजिनियरांक ते आमकां मेशीन बेगीन पावयलें म्हूण। आनी तुवें सांगलें देखून प्रणेश हांव तुकाय देव बरें करूं म्हणटा। थँक्यू सर। आनी सदांच कितें आहा जाल्यार तूं आमकां सांग आनी आमी रोखडें जाता तितले बेगीन करून दितले। थँक्यू सर।